मोगाड इश्टानो आमी जियेतना आनी अदीक करून आमी सांगाताक जियेतना एकामेकाक आड्डोताच. आमी नासतना एकामेकाचे पांये मायडयताच. आमी एकामेका लागीं उलयतना आमी चुकताव, एकामेकाचेर आड वेताव. एके भाशेन इंग्लिशीन आमी म्हणटाव कॉन्फ्लिक्ट आमी जातात. आनी हे भाशेन ते कॉन्फ्लिक्ट जाले म्हणटोच आनी ते कॉन्फ्लिक्टान आमी रावली म्हणटोच आमचो वेगळोसार आमी मातशे केलो म्हणटोच किजिलां जातात. किजिलां जालीं म्हणटकूच मागीर तीं झगडीं जातात आनी झगडीं जालीं म्हणटकूच मागीर तीं गेरां जातात. जरी तर ह्या गेरांत आमी रावलीं जाल्यार हे दुस्मानकायेन रावलीं जाल्यार केन्नाच आमकां बरें जावंक पावचें ना. एक दुस्मानकाय आमी चिंतीत जाल्यार सदांच थंय राग आसता, थंय झुजां आसतात, थंय एके भाशेन वायट आमी एकामेकाचें चिंताव, एकामेका लागीं उलयनाव, एकामेका तावन पयस वेताव आनी हे भाशेन नॅगेटीव भावना, नॅगेटीव इमोशन्स आमचे वाडटात. मागीर आमी मोडटाव, फोडटाव, हाका वायट कोत्ताव, ताका वायट कोत्ताव. कोणाकूच ही झगडीं गेरां बरीं करिनात. आमी जाणाव एक गैर देसा मदें आसत जाल्यार कितलें लुकसाण जाता, कितल्या जिवांक एके भाशेन मोडटात, कितल्या जिवितांत दूख येता. तेच भाशेन इश्टागोतीन, संबंदान, काजारी जिवितान अशीं झगड्यान आमी रावलीं जाल्यार अदीक दूख त्या जोड्याक, ते फामिलीक आनी एकामेकाक. देखून अदीक बरें रोखडींच आमी ही सुटावें करूंक. जशे परी जेजू म्हणटालो मातयेवाच्या 5व्या वेसवरान 19वी वोर, भागी तीं जीं शांती कोत्तात तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटल्याव. जितली आमी शांती कोत्तेल्याव तितली आमी एके भाशेन देवाचीं भुरगीं जातल्याव. मोगाच्या इश्टानो, जेन्ना आमी हे भाशेन दुस्मानकायेन रावत जाल्यार आनी तीच दुस्मानकाय जोदीक करून जे मनीस म्हज्या सांगाताक जियेता ताचे सोबे हांवें दवरली जाल्यार, म्हज्या शेजाऱ्याक जियेता ताचे सोबे हांवें दवरली जाल्यार ही दुस्मानकाय म्हाका दिसाच्या दिसाक पिडापीड दिता, दूख दिता. हांव एके भाशेन खोतीन उरतां, तेच म्हजी तकली पोत्तून पोत्तून फिरयता आनी त्या जिवितान हांव रावलो जाल्यार म्हजें सूख उणें जाता, म्हजी भलायकी पिडेर जाता आनीक देवाक तावन हांव पयस वेतां, एकामेकाक तावन हांव पयस वेतां. आनी देखून चड बरें हांवें जाता तितली शांती करूंक, जाता तितलें एके भाशेन रोखडेंच केस्तांवां पालोवंक, एके भाशेन आमी एकवटान रावूंक चड गरजेचें. नाजाल्यार एक पावटी केस्तांव आमी सुरू केलें म्हणटोच, एक दुस्मानकाय आमची सुरू जाली म्हणटोच ती सांबाळूंक आमी वावुरताव. जरी तर आमी एकामेका लागीं उलोवंक बंद केलें जाल्यार आमी एकामेकाच्यो चुक्यो एकामेकाक सांगताव, दुसऱ्यांक सांगताव, तांचें दुर्गाचेर कितें घालताव, दुर्गान कितें उडयताव, तांचें उदीक पाड कोत्ताव आनी हे भाशेन वायट आमची जितना चडत वाडत वेतात आनी हे भाशेन आमी ओवर सेन्सिटीव जाताव. कितेंय म्हटल्यार आमकां राग येता, आमचें काळीज एके भाशेन दारून जाता आनी आमी जायती नॅगेटीव एनर्जी एकठांय कोत्ताव. आमी मागीर तांचे तावन पयस रावताव, कसलें ना कसलें डिफेन्स कोत्ताव आनीक तांच्या कोडे आमी पयस पयस वेताव. देखून चड राग, चड डॅमेज आमी आमच्या जिविताक करूंक वेताव. देखून बरें आमी रोखडीच शांती करूंक. आनी हें कोत्ताना थोड्योच वस्तू आमकां गरजेच्यो. जरी तर हांव शांती करूंक वेतां जाल्यार, इन इंग्लीश वी कॉल इट कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्युशन, हांव करूंक वेता जाल्यार जायते म्हाका कुस्तार लागता, बरें दिसना, पूण करीत जाल्यार म्हाका शांती मेळटा. आमकांच आमी विचारुया, असलें आमी केस्तांवान झगड्यांत रावलीं जाल्यार कितलें म्हाका बरें जातलें. हें झगडें, हें केस्तांव हांवें दवरलें जाल्यार कितलो म्हाका फायदो जातलो. जरी तर हो केस्तांवान हांव रावलो जाल्यार कितलें बरेंपण म्हज्यान जोडूंक जातलें, कितें हांवें एचीव करूंक जातलें, कितलें बरेंपण म्हाका येतलें. बारीक चिंतीत जाल्यार एक केस्तांवांत हांव रावलो जाल्यार आनी जायती केस्तांवान हांव रावलो जाल्यार हांव म्हाकाच आनी म्हज्या भोंवतणी आसलेल्यांक दुकान घालतलो.
ओदीक सूख आमचें उणें जातलें, शांती उणें जातली, एके भाशेन उर्बा उणें जातली आनी देखून वावरुया. आमचे मदें केन्नाय कितेंय टाव टिव जालें जाल्यार रोखडेंच तें आमी पालोवंक जाता जाल्यार रोखडेंच तुवें शांती हाडूंक आमी वावरूंक जाय. आनी तर हें कोत्तलो जाल्यार थोड्यो वस्तू पयल्यो मनान दवरुया. पयली वस्त म्हणटात ती आमी ही केस्तांवां जातात ती एका घोवा मदें, एके बायले मदें, एका शेजाऱ्या मदें आनी दुसऱ्या शेजाऱ्या मदें हें नेसेसरी. आमी थंय धांवून वेचे न्हय, इट इज अ पार्ट ऑफ लायफ. जरी तर आमी दोग इश्ट आसात जाल्यार, घोव बायलां रावतात जाल्यार ही केस्तांवां जावप एक पार्ट ऑफ लायफ. आमी ती धांवून वचून तांचे तावन पयस वचोंक गरजेचें न्हय, पूण तें बरे भाशेन सुटावप, एकामेकाक फुडो करप, तांकां शांती हाडूंक केलें जाल्यार आमची इश्टागत ओदीक फुलतली, ओदीक वाडटली आनी एकामेकाक आमी ओळखूंक पावतले, संबंद आमचो एक जातलो. आनी देखून पयली वस्त म्हणटात ती लेट अस हॅव अ पॉजिटीव एटिट्यूड. आमी एके भाशेन चिंतुया तितले फावटी एक कॉन्फ्लिक्ट जाता, केस्तांव जाता, घडये ताचें मन दुसरें, म्हजें मन दुसरें, ताचें तत्वां दुसरीं, ताची दुसऱ्याची तत्वां दुसरीं, ताचें वाडोवप मिन्स ताका कसो तो वाडला वो तें वाडलां तें दुसरें जावप, ताचो बॅकग्रावंड दुसरो आनी देखून आमचे मदें हो वेगळोसार आयला, हें मिसअंडरस्टँडींग आयलां. तें सुटावें करीत जाल्यार, एकामेकाक आमी सोजमत जाल्यार आमकां दोगांयकूय फायद्याक पडटलें, ओदीक खुशालकाय आमचे मदें येतली. दुसरी वस्त म्हणटात ती, पयलो म्हणटात तो पॉजिटीव एटिट्यूड, दुसरो म्हणटात तो आमी आमचें हांवपण, आमी इंग्लिशीन म्हणटा इगो पडूंक जाय. जितलो आमचो इगो वाडटा चोडटा तितलीं केस्तांवां वाडटात चोडटात. हांव जेन्ना पोत्तून पोत्तून चिंतता हें केस्तांव जालें, हांवपण, म्हाका कितें केलें, म्हजें कितें गेलें, जितले फावटी हांव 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 म्हणटा, जितले फावटी म्हाका आनी म्हजें म्हणटा, म्हाका ताणें अशें केलें, म्हाका ताणें अशें करपाचें, हांवें ताका कितलें केलें, म्हाका अशें जालें आनी म्हजें अशें गेलें, म्हजें नांव पिडेर केलें. जितले फावटी हांव हांव म्हजें म्हाका अशें हांव म्हणटा तितलो म्हजो इगो वाडटा आनी जितलो हांव इगो वाडयता हांव म्हजेर फोकस करता. आय बिकम सेल्फ सेंटर्ड. म्हाका इश्टागोतीन म्हाका ना, हांव ना, इश्टागोत म्हणजे आमी आनी देखून म्हजें चिंतलें जाल्यार इश्टागोत जोडची ना, काजारी जिवीत चलचें ना. जेन्ना हांव चिंतता तेन्ना आमी आमचें चिंतूंक जाय, आमी चिंतूंक जाय हो संबंद म्हाका गरजेचो आनी संबंद हांव मोडीत मोडीत रावलो जाल्यार म्हाका सूख येवचें ना. हांव म्हाकाच घेवन कितें करतलो, जरी तर हांव दुसऱ्यांक घेवन, कित्याक आमी सदांच सांगाताक जिवंक आमकां आपयल्यात. हें करिना जाल्यार हांव पण घेवन रावलो जाल्यार हांव मागीर कुशीनूच उरतलो, आयसोलेट जातलो. हांव पण घेवत रावत जाल्यार हांव गौरवान बोगता आनी जितलो हांव गौरवान बोगतलो तितलो हांव म्हाकाच ओड कोत्तलो, दुसऱ्यांक किरकोळ कोत्तलो. मार्टिन बुबर अशें म्हणटालो, मेनी टायम्स रिलेशन्स बिकम आय एंड इट. हांव दुसऱ्याक मागीर किरकोळ कोत्ता, तें मॅड, तो चिंतप नासलोलो, ताका कांय सजमना, तो लोलो. आमी दुसऱ्यांक किरकोळ करीत रावता जेन्ना आमचें गौरव, प्रायड वाडटा चोडटा, जितलें हांवपण वाडटा चोडटा तितलें हांव दुसऱ्यांक किरकोळ करीत रावता. म्हजो दुस्मान मागीर म्हाका पडूंक नाका तसलो, उलोवंक नाका तसलो, ताका पडयतूच जाल्यार म्हाका कितें जाता असली ती वस्त जाता. एक फावटी म्हजो तो इश्ट आसलोलो, एके फावटी आमी इतली बरी बोगान भोंवतालीं, पूण आतां तो म्हजो दुस्मान जाला देखून ही हॅज बिकम अ थिंग, ही हॅज बिकम सच a thing that I don't even like to look at, would not like to talk to. अशें आमचें सगळें जाता आनी देखून मार्टिन बुबर अशें म्हणटालो, लेट अस मेक इट आय दाव रिलेशनशीप. हांव एक मनीस, पूण हांव दुसऱ्याक मानान दवरतां, हांव ताका रेस्पेक्ट दितां, हांव ताका ऑनर कोत्तां, कित्याक तो दुसरो आनी ताकाय वालोर फावो. तो एक मनीस आनी म्हजे भाशेन हांव वाडलां ते भाशेन तोवूय वाडला. म्हाका चुकी आसात ते भाशेन ताका चुकी आसात आनी देखून ताका सोजमोन घेवंक, मानान लेखूंक आमी वावरूंक जाय. जेन्ना हांव
आय दाव कोत्ता हांव ताका मनान लेखता तेन्ना हांव ताका किरकोळ करिना हांव ताका सोजमूंक सोदतां हांव ताका एक मनीस कसो घेता हांव ताका इश्ट कसो घेता जायते फावटी आमकां घडटा तें आमी जेन्ना दुसऱ्याची उतरां गोड दवरून रावता तांचे कोरण्यांक गोड करून रावता आमी चिंता ताणें अशें केलां आसतलें हाजे पासत केलां आसतलें म्हाका तो बरो करिना आसतलो वी गीव एन एट्रिब्युशन तांच्या उतरांक तांच्या कोरण्यांक आनी आमची चिंतना चड आनी चड मागीर फिरत रावतात चड आनी चड वायट जायत रावतात आनी आमचे मदें तांचे मदें एक डिस्टन्स जाता दुस्मानकाय कशी जाता आनी देखून दुसरें आमी चॅक करूंक जाय तिसरी वस्त म्हणटात ती आमी चॅक करपाची म्हटल्यार आमचें डिफेन्सिवनेस आमी एके भाशेन केस्तांव जाले म्हणटोच झुजां जालीं म्हणटोच आमी एक डिफेन्सिवनेस कोत्ता जायते भासांक जे डिफेन्सीव आसता ओदे ओगे रावतात एका कांसवा भाशेन ते चड उलोयनात कुशीन वेतात पूण दुसरे एटॅक कोत्तात मारतात ओ व्हडल्यान उलयतात ओ फोडटात ओ दुसरे आपूण ओगेच तांचे बरें उलोयनात तांचे सावन पयस वेतात जायते भासांनी अशी आमची डिफेन्सीव आसतात चड गरजेचें जाणा जावंक म्हजें डिफेन्स कसलें केस्तांव जालें तेन्ना हांव कितें कोत्तां पयलें कितें कोत्तां दुसरें कितें कोत्तां तिसरें कितें कोत्तां कशे भाशेन हांव डिफेन्स कोत्तां म्हाका हांव हॉर्सान उलयतां वो ओगीच रावतां हांव तांचे तावन पयस वेतां वो तांच्या फाटल्यान तांकां सुरी तोपतां कितें हांव कोत्तां म्हजें डिफेन्सीव कितें तें हांवें पळोवंक जाय जितलें हांव म्हजें डिफेन्सीव सोजमोतलो तेन्ना म्हाका हो सोजमोत करूंक बरें जातलें जितलो हांव एके भाशेन म्हाकाच हांव कितें कोत्तां तें हांव सोजमोत जाल्यार म्हजें करप बरे भाशेन जातलें सोजमोन जातलें नाजाल्यार तें एक रिएक्शन कशें जातलें आनी चवथी वस्त आमी जाणा जावंक जाय आमी सुटावे करचे आदी आमची इमोशन्स कितें ती आमची इमोशन्स जावन आसात जी जोगळी उजो पेटयतात आनी देखून हांव ताचे लागीं दुस्मान जालां वो म्हजे लागीं ताचीं केस्तांवां जाल्यांत कसलें म्हजें इमोशन आसा म्हाका दूख जाल्या काय म्हाका राग आयला काय वो म्हाका रिवेंज घेवंक जाय काय कितें म्हजें चड वो हांव बिटरनस घेवन रावतां कितें हांव कोत्तां तें आनी खंयचे म्हजें स्ट्रॉंग इमोशन्स तें जाणा जावंक जाय जेन्ना हांव तें सोजमोतां आतां म्हाका खरेंच राग आसा ताका मारूंक म्हाका दिसता ताका उलोवंक म्हाका दिसता हें हांव सोजमोत जाल्यार म्हज्यान एके भाशेन ताका बरो सोजमो येता आनी म्हाका बरो सोजमो येता आनी देखून ह्यो वस्तू गरजेच्यो आमी पयले सुवातेर ह्यो वस्तू करूंक जाय आतां आमी चिंतुया कशे भाशेन आमी मुखार वेतले हांव तें कशे भाशेन आमी हें सुटावें कोत्तलें तें पयलें जेन्ना आमी झगडीं जाल्या तेन्ना राग आसता आनी देखून थोडोच वेळ वो आमकां दूख आसता हर्ट जाल्लो आसता वो आमी एके भाशेन कोडू जाल्या देखून आमी एके भाशेन रावूंक जाय आनीक मागण्यांत हाडूंक जाय जितलें आमी मागणें कोत्तले तितलें आमकां सोजमून येतलें हें केस्तांव ताचे मदें वो तिचे मदें आनी म्हजे मदें न्हय पूण हें केस्तांव एके भाशेन आमचे मदें जालां तें पूण देवाचो आदार घेवन तें आमी सुटावें करूंक सोदता आनी देखून मागण्यांत रावप गरजेचें जितलें आमी मागणें कोत्तले देवाचोय आदार आमकां मेळटलो दुसरे सुवातेर आमी करूंक जाय तें तयारी करप म्हणजे हांवें चिंतूंक जाय आनी एक रोड मॅप कशें करूंक जाय रोड मॅप म्हणजे हांवें चिंतूंक जाय ह्या केस्तांवा मदें ताचे मदें आनी म्हजे मदें हें केस्तांव आमी चलयलें जाल्यार आमी कितले मुखार वेतले हें केस्तांव जरी तर तो म्हजो पती वो ती म्हजी पतीच जाल्यार हें केस्तांव चलयलें जाल्यार म्हज्या भुरग्यांक म्हजे फामिलीक तें फायद्याक पडटलें हें करीत जाल्यार हें रागान आमी रावत जाल्यार दोगांयकूय आमकां सूख मेळटलें आमी खुशाल आसतले बरे भाशेन आमी जाय तें करूंक पावतले आनी देखून आमी एक मॅप कशें घालूंक जाय हांवें हें केलें जाल्यार आनी दुस्मानकायेन हांव रावलो जाल्यार म्हाका नुकसाण कितलें जातलें तें
म्हजी शक्ती म्हजी एनर्जी कितली वेतेली ती. पूण जरी तर हांवें शांती केली जाल्यार कितलें बरेंपण जातलें तें. ही झगडीं केलें जाल्यार म्हजी तत्वां माय व्हॅल्यूज फुलफील जातले. जरी तर एके कम्युनिटीन जरी तर आमी झगडत रावलीं जाल्यार आमी हें बरें काम कोत्तात तें आमच्यान करूंक जातलें. द व्हॅल्यू दॅट आय हॅव टू फॉलो क्रायस्ट विल इट बी अचीव्ड बाय दीस. ओ काजारी जिवितान हो मोग आमी करूंक जाय आसलो, तो मोग उरतलो ओ तो उणें जातलो. हें केस्तांव चलयत जाल्यार म्हणटात एक आंकवार रावप आनी काजार जावप काजारी चड कुशाल आसतात. पूण काजाऱ्या मदें सदांच झगडीं आसत जाल्यार तांचें जिवीत एक उज्याचें कशें एकामेकाक ती उलपायतात आनी देखून काजारी रावन केस्तांवान रावप म्हणजे अदीक दुखी जावप. केन्नाच आमी केस्तांवान रावलीं जाल्यार झगडीं करून रावलीं जाल्यार आमकांच आमी भितरल्या भितर पिडा पिडिता आनी आमच्यो इश्टागत्यो आमचे संबंद आमी पेडेर कोत्ता. जितले आमी इश्टागत्यो जोडटल्यो तितले आमी कुशाल आसतले. पूण जायत्यो आमच्यो दुस्मानकायो आसत जाल्यार हाचे लागीं दुस्मानकाय ताचे लागीं दुस्मानकाय जितल्यो आमच्यो दुस्मानकायो आसतल्यो तितलें आमचें दुखूय आमी चडयतले, जितली आमची भलायकी आमी देंवयतले. आनी देखून आमी हें मॅप करूंक जाय कोणाक फायद्याक पडटलें कितें जातलें. दुसरी वस्त म्हणटात ती म्हजो पर्स्पेक्टीव कितें, हांव कितें चिंता आनी तो कितें चिंता काय, हांव ताका कसो सजमतलो काय. आनीक मागीर आमी प्रिफर्ड व्यू कितें बरें पडटलें काय अशें हांवें चिंतीत जाल्यार म्हजो व्यू सोडून कितें बरो तो व्यू घेयत जाल्यार पर्स्पेक्टीव घेयत जाल्यार देवाक जायते भाशेन हांवें करीत जाल्यार बऱ्याक पडटा तें करीत जाल्यार घडये आमकां फायद्याक जातलें. आनी देखून हांव कितें चिंता, म्हजी तत्वां खूंय आसात, हांव ताचें कितें चिंता हें सगळें हांवें मांडून जावंक जाय. तिसरे सुवातेर आमी तांचे सोवे वचोंक जाय. जरी तर गोवान बायले सोवे वो बायलेन गोवा सोवे वो खंयचें एक झगडें जालें म्हणटच आमी पयलो मूव करूंक जाय. आमकां मातेवाच्या 5व्या आवेस्वरान 23rd वर्स 23वी वोड ती 24वी वोड जेजू अशें म्हणटा, जरी तर तूं देवाक बुजूंक वेता आनी तुंय तुका उगडास जाता, तुजी बॅट तूं घेतना दितना उगडास जाता की म्हज्या भावाक म्हजेर कितें आड आसा, तेन्ना तुजो हो बॅट थंयच दवर आनी ह्या मंदिरांतलो वच आनी तुज्या भावाशी शांती कर. कित्याक ती शांती करून तूं देवाशी येयत जाल्यार तुजें मागणें देवाक उदीक मानवतलें. जरी तर शांती नासतना तूं देवाक बुजूंक आयलो जाल्यार बॅट दिवंक आयली जाल्यार ती बॅट तुजी उपकारची ना. देखून पयली शांती करप गरजेचें. तुजें मागणें बरें जाता, तुजें जिवीत बरें जाता. जायते फावटी आमी म्हणटा आनी हें जावन आसा चड आगोड काम. जेन्ना केस्तांवां जाता तेन्ना आमी म्हणटा ताणें म्हजेशी येवंक जाय कित्याक हांव व्हडलो, ताणें म्हजेशी येवंक जाय कित्याक म्हजी चूक न्हय ताची चूक, हांव कित्याक वेतलो. ओ ताणें म्हजेशी येवंक जाय कित्याक हांव व्हड, हांव व्हडलो मनीस, हांव इतलो इगो म्हाका आसा, इतलें गोर म्हाका आसा की ताणें म्हजेशी येवंक जाय. पयले आमी आमची चूक एक्नॉलेज करीत जाल्यार आनी ही चूक एक्नॉलेज करूंक शांती करूंक आमकां फायद्याक पडटलें म्हूण जाणा जावंक जाय, तेन्ना आय हॅव टू मेक द फर्स्ट मूव. लिक वॉरन म्हणटालो आमी जाणा जावंक जाय दुसऱ्याची जावं 99% तांची चूक जावं, पूण म्हजी इदी तरी चूक आसतलीच. इवन 0.1% म्हजी चूक आसत जाल्यार हांवें वचून ताका वा तिका सांगत जाल्यार हांवें हांगा चूक केली, हांवें हिंगा सारकें करूंक ना, हांगा म्हजी चूक जाली अशें तूं ताचे लागीं उलोवंक सुरू करीत जाल्यार तो वो तें तुजें सोबें उलोवंक लागतलें. तुजें सोबें आपणाक कितें जालां तें सांगतलें. आनी देखून पयलें म्हणटात तें तुवें वचून ताका आपली चूक ओळखूंक जाय. दुसरे सुवातेर तुवें ताका सांगूंक जाय ही इश्टागत म्हाका म्हत्वाची. आमी कितलीं बरे भाशेन भोंवलेलीं, कितल्यो बऱ्यो वस्तू आमी केल्ल्यो आनी आतां हे चुकीक लागून आमी मोडूंक फावना. देखून म्हाका जाय इश्टागत जोडलेली आनी देखून हांवें वचून म्हजी चूक ओळखूंक जाय आनी इश्टागत आमी अफर्म करूंक जाय.
what it means to me to have this relationship. चवथे सुवातेर हांवें ताका आयकूंक जाय, तिका आयकूंक जाय. This is a very important step. कितें उलयता तितलें न्हय, पूण ताच्या भितर सजमूक म्हजो फोकस जावंक जाय. I don't want me to be understood, but I try to understand. And understand म्हणजे उतरूच आमकां सांगता you stand under. आनी त्या मनशाक तूं सजमूक सोदताय. आनी हें कोत्ताना आमी ताच्या उतरांक न्हय, पूण ताच्या भावनांक, वॉट इज द इमोशन बिहायंड दीस वर्ड्स. ताका ओ तिका कितें जालां काय, दूख भोगल्या काय, राग आयला काय, ओ ताची सजमणी सारकी जावंक ना काय, कितें जालां काय. आनी हें कोत्ताना तुवें एके भाशेन विथ रिस्पेक्ट, विथ डिग्निटी आनी ऑनर ताका मानान लेखूंक जाय. आनी आयकताना हे कान तुजें काळीज कशें करूंक जाय. जशें काळीज मोगान आयकता. यू लिसन टू द ट्रूथ विथ लव. आनी तूं मोगान ताका एके भाशेन उक्तो जाता, उक्तें जाता. यू रिसीव and you connect with that person, get to the context of that person. कित्याक ह्या मनशान केलें काय, अशें ताचे सोबेन कित्याक जालें काय, ताका सजमूक हो जावन आसा आमचो केरीत भाशेन हेतू. आमी फोकसींग ऑन टू अंडरस्टँड and not to be understood. जसो भाग्यून जॅकब अशें म्हणटालो आपले चिटीन पयल्या विस्वरान 19 बी स्लो टू स्पीक, quick to listen and slow to anger. तुम्ही एके भाशेन स्लो जावंक जाय उलोवंक आनी फास्ट जावंक जाय आयकूंक. सो आयकूंक पयलें गरजेचें. आनी चड आयकप, जितलें तूं आयकतलो तितलो तूं थोडो उलयतलो. आनी देखून आयकप गरजेचें. आनी आयकप फकत दुसऱ्याक सजमून घेवंक. आनी म्हाका सजमोवपाक न्हय, पूण आयकूंक. देखून आयकताना हांवें कितें उतर ताका सांगचें, ह्या उतराक हांवें कितें उलोवचें, ह्या प्रश्नाक हांवें कितें जबाब दिवचो तें चिंती नासतना, पूण जस्ट टू अंडरस्टँड द पर्सन. 5वे सुवातेर तुवें सांगचें तुका कितें भोगलां तें, तुका कितें जालां तें. हें कोत्ताना दुसऱ्याक ब्लेम करिनासतना, दुसऱ्याक एक्यूज करिनासतना, दे सजेस्ट दॅट यू यूज आय स्टेटमेंट. म्हाका अशें जालें, आय फेल्ट इट दीस वे. हांव तुका तुवें केलें म्हणूना, तुवें अशें केलें म्हणूना, तूं तसलो म्हणूना. हांव म्हणटा हें म्हाका जालें, आय फेल्ट इट दीस वे. आय एम नॉट जजींग, आय एम नॉट इवॅल्युएटींग, आय एम नॉट जस्टिफायींग. हांव फकत म्हजें कितें जालां तें सांगता. आनी हें कोत्ताना आमची बॉडी लँग्वेज, वी कॉल इट नॉन वर्बल्स, एकदम गरजेची. हांव उबें रावन सांगत जाल्यार घडये म्हजो आवाज चडटलो. आनी देखून हांव घडये बोटां दाखयतलो. देखून म्हजी एक्शनां, द एक्सटर्नल्स एंड नॉन वर्बल्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांवें बरे भाशेन बसून ताचे लागीं उलयतना म्हजे हात कशे हालतात ते हांवें जाणा जावं. राग तुवें आसूंक फावना. आनी उलयतना आमी जेस्चर्स मोगाचे, जे जेस्चर्स दुसऱ्याक एके भाशेन रेस्पेद दितात तसले, दुसऱ्याक वालोर दितात तसले जावंक जाय. आमचो वॉयस, आमचो ताळो आमी वयर काडूंक फावना. आमचो ताळो जाता तितलो सॉफ्ट आसूंक जाय, लोव आसूंक जाय, आनी जाता तितलो सजमावंक सोदता तसलो आसूंक जाय. हें कोत्ताना हांव डिस्क्रिप्टीव उलयतां. डिस्क्रिप्टीव म्हणजे हें जालें आनी म्हाका दिसलें अशें जालें आनी म्हाका अशें भोगलें, इतलें सांगल्यार पुरो. आमी चड मुखार वचची गरज ना. आमी आमचें स्वत सांगतना आमी कशें सांगतात तें गरजेचें. कितें सांगतात तें तितलें गरजेचें न्हय, पूण कशें सांगतात तें. व्हडल्यान एक्शनां करूंक, तांकां एक्यूज करूंक, ब्लेम करूंक ना. हो आमचो हेतू न्हू. हो आमचो हेतू कितें, आमचो फोकस कितें, फकत एकामेकाक सजमून घेवंक. ताणें म्हाका सांगलें, हांवें आयकलें. आतां हांव म्हजें सांगतां आनी सांगतना ताका हांव बरें केलें अशें म्हणोंक न्हय, पूण म्हाका कशें दिसलें
म्हजी चिंतना कशी आसली, म्हजी भावना कशी आसली, हांव ताका तें सांगूंक सोदतां. आनीक मागीर 6व्या सुवातेर आमी आमच्या फोकसाचेर टू सॉल्व द प्रॉब्लम. आनी हें कोत्ताना आमी एके भाशेन ताचेर ओ म्हजेर फोकस करिना, आमकां इश्यू आसा ताचेर फोकस कोत्ता. घडये आमकां जाला आनी आमी झगडोंक लागता कित्याक तो टायमार येना. तर टायम कशे भाशेन मांडचो ओ आमी झगडीं कोत्ता हे वस्तू पासत. ही वस्त आमी कशी शेअर करची ओ आमकां प्रॉब्लम जाता कित्याक तूं हें कोत्ता आनी तूं हें कोत्ता. तुजी संवय वसली, म्हजी संवय वसली. तूं उलयतना ही कोर न्ही तुजी, ही कोर न्ही तुजी, ताचेर फोकस करप. एके भाशेन आमी चड मनशाचेर न्हय, नॉट ऑन द पर्सन, नॉट ऑन द कॅरेक्टर, वी आर फोकसिंग ऑन द इश्यू दॅट इज देर. वी आर प्रॉब्लम ओरिएंटेड. वी आर नॉट पर्सन इन द सेन्स लायक आमी मनशांक एटॅक करिना. आमी ओहो कसो सुटावो करचो आनी देखून हें कोत्ताना आमी इसूल करिना. हें कोत्ताना आमी दुसऱ्यांक धाकटे वो बिलिटल करिना. हें कोत्ताना आमी तांकां एटॅक करिना. आमी चिंता तुजे मदें आनी म्हजे मदें हाव वी कॅन मेक द सोल्युशन वीन वीन. तुका फायद्याक पडटा तशें, म्हाका फायद्याक पडटा तशें. हांव जाणा आमच्या भुरग्यांक लागून हें घडटा. तो इस्कॉलाक वेताना तूं ताका जाय तें दिता, तो इस्कॉलाक वेताना म्हाका ताका इतलें दिवंक नाका, ती इश्यू आमची. ओ तूं भुरग्यांक सांगतना तूं कांयच सांगना, भुरग्यांक हांवूच सांगता ओ हांवूच मोडटां, तूं मोडिना. असलो इश्यू आसा ताचेर चड फोकस करप. हें आमी करूंक जाय. आनी तेन्ना करीत जाल्यार हांव जाणा ते म्हाका एटॅक करिना वो हांव ताका एटॅक करिना. आमकां गरजेची हे आमचो प्रॉब्लम जाला तो कित्याक लागून जाला तो, आमची डिफरन्सां कित्याक लागून जाल्यार ती आमी सुटावी कोत्ता. आनी निमाणे सुवातेर 7वे सुवातेर आमी आमचो फोकस कशे भाशेन आमी इश्ट जातेल्या, कशे भाशेन आमी आमचो एकवट चलयतेल्या, मुखार वेतेल्या. जितले फावटी आमचे हे भाशेन दुस्पोट जाली जाल्यार, केस्तांवां जालीं जाल्यार कशी आमी मोगान भोंवतल्या. कित्याक चड गरजेचें आमकां कशे भाशेन आमी एकठांय आसप, आमचो मोग एकामेका सगळें चडूंक वाडूंक तें चड गरजेचें. आमी शांतीन रावूंक, आमची कुशालकाय वाडूंक चडूंक आनी देखून आमी जाता तितलें बरे भाशेन जावंक आमी वावरूंक जाय. आनी हें कोत्ताना आमी वेताना हें सगळें आमी उलयल्या उपरांत वेताना आमचे मदें कसलोच हर्ट्स नासतना, राग नासतना एके भाशेन एकामेकाचो हात धरून एकामेकाक एके भाशेन शांतीन रावून आनीक वेताना एकामेकाच्या मोगान कशी रावूंक गरजेचें. जशे परी जेजूनच म्हटलां, जरी तर तुमी शांती कोत्तात जाल्यार तुमी बागी, तुमी देवाची भुरगीं जातलीं. आमकां देवाची भुरगीं जावप म्हणजे शांती करप. आनी जितली आमी शांती कोत्तल्या तितली एकामेकाच्या मोगान आमी आसतल्या. केस्तांवान रावलीं जाल्यार आमी एकामेकांतावन पयस वेतल्या, एकामेकाचेर आमी बोगलांटां घालतल्या, एकामेकाक आमी किरकोळ कोत्तल्या. पूण जितली आमी शांतीन रावत जाल्यार आमचीच कुशालकाय एके भाशेन वाडटली, चडटली. देवातावन आमी लागीं जातल्या आनीक आमी एके भाशेन बरें जिवीत जिवंक पावतल्या. खुशाल जो मनीस जो शांतीन जियेता, जो मनीस केस्तांवांनी, झगड्यांनी, नाटकायांनी जियेता जाल्यार ताचेंच दूख तो उणें कोत्ता. आनी देखून मोगान रावप आनीक शांतीन रावप, झगडीं जाल्यार रोखडींच पालोवप, शांती करप ओदीक सुभागी मनशां ती. शांती तोजे सगळें आसतली आनी देवाचीं भुरगीं तांकां म्हणटल्या.